Tarsus has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286938286. Namaskar. काल जो नेस्ले फॅक्टरी कडेन जो उसगांव म्हणटा थंय एक्सिडेंट जाल्लो एक वॅगनर कार आनी पॅसेंजर बस हितूर जवळ जवळ 7 पॅसेंजर आशिल्ले वॅगनर कारीन आनी ह्या 7 पॅसेंजरा भितर एक 6 म्हयन्याचे भुरगे आशिल्ले ताणे ते सामके सिरियस आसले जेन्ना हांगासर एक्सिडेंट जातकूर तांकां PSC धारबांदोडा हाडलें तेन्ना हांगासरल्यान ताका शिफ्ट करपाक एम्बुलंसाक खूब वेळ गेलो जवळ जवळ 1 वर जालें एम्बुलंस नाशिल्ले कारणान आनी जेन्ना ताका थंय जेम्सीन आयले तेन्ना ताका डॉक्टरान डिक्लेर डेड केल्लें आसा त्याच प्रमाणे दुसरी जी एक बायल आसा ती प्रेग्नंट आसा तिकाय थंय एडमीट केल्ली आसा एक चली आसा 8 वर्साचे तेजो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आसा तेकाय थंय जेम्सीन शिफ्ट केल्ली आसा ह्या वॅगनर कारीन एक चौगले फॅमिली आनी आजगांव फॅमिलीची 2 फॅमिली आशिल्ली आनी सद्या फोंडा पुलिसांनी जे ऑफेन्स आसा शंकर चौगले हो ड्रायव्हर आसा वॅगनर कारीचो तेजेर ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आसा आणि त्याचप्रमाणे जे पॅसेंजर बसीन आशिले त्यांना किरकोळ मार झालो असा पण त्यांना हांगसर उपचार त्यांना डिस्चार्ज दिले असा धारबांदोडच्या स्टुडंटा खातीर विवेक.